प्रेज गॉड हालेलुया. जिवंत देवा थंय मोगोच्या भावनो भयणीनो, नजरे जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सर्वांक बेसांवां, समाधान, बरी भलायकी, शांती, कृपा आनी देवाची सर्व देणी आनी ताची दानां तुमकां सदांच लाभून दी. पवित्र सभेन तुमकां व्हड मिसां वावरांत देव तुमकां विसरून दी आनी चलोवन दी म्हणून जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता. प्रत्येक जावन बरो गवळी ह्या कार्यक्रमाक तुमकां हांव स्वागत करता. आमच्या जिवितांत आमी देवाक आराधना करता आसतना, स्तुती करता आसतना, ताका होगलाप दिता आसतना खंडीत जावन देवाक व्हड महिमा दिता आनी देवाची खुशीच तीच बुयंत आमी सोम्याक आराधना करचें आनी ताका स्तुती करचें आनी देवाचो विरोधी जाल्ल्या सैतानाक लजे गलेचे मुंचेच देवा बापाची खुशी आनी ते जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमच्या जिवितांत जाते आसा तशें जाल्ल्यान देवाक महिमा ससनाच्या ससनाक आमेन. आज आमी उलोवचे विशय बापाक जावन दी देवाक आमी कितें म्हणटा हांव आतुरान म्हणल्यार आमी एक स्वाकुशेन आमी सोदना करची म्हणून. कोण देवाक कितें म्हणटात सोदतात स्वाकुशेन. हांगा पळया, हांव एक उतर वाचून घेता. प्रोवर्ब्स म्हणयो अध्याय 8 वळ 17 अशें म्हणटा, जी कोण म्हजो मोग करता तसो हांव मोग करता, जी म्हाका सोदतात ताका हांव मेळटा. म्हणल्यार प्रामाणीकपणान सोदीचें, वेगी वेगी सोदीचें म्हणटा देवाचें उतार. आमी ताका आतुरेन सोदीचें म्हणून देवाचें उतार सांगता. तशें जाल्यार हांव एक दीस चिंतलो, देवाचें उतार म्हाका मेळ्ळ्या वेळार कित्याक हांवें वचपाचें ना. फाल्यांचो दीस आमकां कळीत ना. आज आतुरेन सोदून ताका जाणा जावन आमची मारण येवच्या पयलीं, आमी ह्या संवसार सोडच्या पयलीं आमी जाणा जावन बापा लागीं वचपाचें. नांतर एक अवकाश आसचो मेळना मागीर. पूण थोडे जाण आसात देवाचें उतार मेळटा, ह्या कानान आयकून ह्या कानान सोडतात, ह्या कानान आयकून ह्या कानान सोडतात. हांवें तुमकां सांगचें इतलेंच, तूं व्हड एक तुज्या जिवितांत मिस्टेक वा एक आकांत हाड घेती आसाय. कित्याक देव तुका सोदूंक आयलो, देव तुका भेटलो, तुवें देवाक तिरस्कार केले. आमच्या मलगाडीन ल्हान आसतना एक काणी सांगची आसली. देव एकल्याक भेटूंक आयलो खंय, देवाक भेटता म्हूण सांगलें खंय. तशें आसतना रांदून दवरी, हांव जेवणाक येता म्हणून जायत खंय. त्या वेळार रांदून दवरन तो व्यक्ती ते कुटाम राखून आसतना एकलो भिकारी थंयसर आयलो खंय. म्हाका खावंक दी, जेवंक दी, इल्लेशी भूक लागला म्हणून. तेन्ना ताणें वचोस हांगा तो निकल, देव हुंचार आसा, ताका हांवें जेवण तयार केलां म्हणून. ताचे उपरांत आनी एकलो व्यक्ती अशेंच म्हणल्यार विकार जाल्लो, बरो वस्तू न्हेसलो न्ही, तो घेवन ताका मागीर लागलो. तेन्ना ताकाय ताणें धांवडयलें. लास्टाक एक म्हातारो प्रायेस्त मनीस त्या घरा येवन पावलो. त्या वेळार ताकाय गाळी सांगून तो धाडटा. ताचे उपरांत तो राखता राखता देव थंयसर येवंक ना. त्या वेळार तो मागणें करूंक परतान वता आसतना, देवा तूं येते म्हूण सांगलें, हांवें रांदून दवरलें, सर्व करून दवरलें, पूण तूं येवंक नायलें म्हणून. त्या वेळार जेजू सांगता, हांव 3 फावटी आयलो, 3 फावटी तुज्या घरा आयलो, केदाळा तूं 3 फावटी आयली, हांवें पळोवना न्ही म्हणून. पयलें हांव भिकाऱ्याच्या रुपार आयलो, तुवें स्वागत करूंक नाय. दुसऱ्या फावटी हांव विकार जावन आयलो, म्हणल्यार मस्त मेळ्ळें आनी त्या रुपार आयलो, तेन्नाय तुवें म्हाका वळोवंक धरूंक नाय आनी म्हाका तुवें स्वागत करूंक नाय. तिसरें हांव उतार प्रायाच्या एक मालगाड्या रुपार आयलो, तुवें म्हाका स्वागत करूंक नाय, दिवंक नाय. ताच्या उपरांत तो रडटा आनी सांगता, सोम्या हांवें चूक केली म्हणून. पूण मोगच्या भावनो भयणीनो, अशें तेणी काणी रुपान सांगता आसतना आमी पात येता. पूण आज देव काणी रुपार येवंक ना. देव तुका उतरा रुपार येवन मेळटे आसा. देव तुका सोदून घेवन आयला आनी देव तुका सांगता, तूं आज तुजें जिवीत म्हाका दिवचें जाल्यार तुका हांव व्हड करतलो, तुका हांव बदलयतलो, तुका हांव आशिर्वाद करतलो, तुका हांव सुटका दितलो, तुका हांव जायत दितलो म्हूण देवाचें उतार सांगता. तशें जाल्ल्यान मागणें करया, आतुरेन देवाक आमी सोदीचें. कितें म्हणटा हांव, वेगी वेगी आमी देवाक सोदीचें, धांवन सोदीचें आमी देवाचें उतार सांगता अशें. तशें जाल्ल्यान तुमकां देवाचें उतार मेळ्ळ्या वेळार अयो फाल्यां परवां आनी 10 वर्सां सोडून मागीर पळया, इल्लें धरया, लिपोवन आराधना करया. असले व्यक्ती जायनासतना खऱ्या
आराधक जावन देवाक आराधन करा. बापा तुका महिमा जावन देव संदेश दिवंक तुवें आज वाटूक ती केल्यार तुका अर्घ येता. संदेश दितना हर एक लोकांच्या काळजान तूं उलय आनी तांकां देवाचें उतर म्हणले बीं घालूंक तुवें दिल्ल्या त्या एक अवकाश, तुवें दिल्ल्या त्या संदर्भाक हांव तुका अर्घ दिवन बापा हे बीं ओंपोवंक पवित्र आत्मा देवा उलय. म्हजी उतरां नाका, म्हजी जाणवाय नाका, तुजी जाणवाय तुजे उद्धार जावन बदल म्हूण मागता. हे मागणें करता तुजे बळोवन पुता नजरेंत येशू क्रिस्ताचे नांवे आमेन. प्रेज गॉड. हांगा मोनियो बूक प्रोवर्ब्स 8:17 मोनियो 8:17 जी म्हजो मोग करतात तांचो हांव मोग करता, जी म्हाका सोदतात तांकां हांव मेळटा. देवाचें उतर सांगता जी म्हजो मोग करता तांचो हांव मोग करता म्हणटा देव. तूं देवाचो मोग करचें जाल्यार तुका देव मोग करता. तूं देव मोगान तूं सोदतें जाल्यार देव तुका मोगान आपणोवन घेतलो. आज साबार जाणांक प्रॉब्लम कितें म्हळ्यार ती मोग देवाचो करूंक वा देवाक सोदूंक वचनात. तशें जाल्ल्यान तुमच्या जिवितांत तुमी लुकसाण मागून घेतला. जो कोण देवाक मोग करता आनी देवाक सोदता ताका मेळटा. जी कोण सोदतात ताका हांव मेळटा. देवाक सोदून सोदून आमी शिकायचें खंय. देवाचें उतर सोदून सोदून शिकायचें. देवाक आमी सोदून सोदून काडून घेवचें म्हणटा. आज हांव तूं कितलें आमी देवाक सोदता, कितलें आमी देवाक आतुरायेन सोदता, वेकी सोदता. कित्याक वेळ ना मोगाच्या भावा भयणी. चिंतया तूं एक 100 वर्सां जियेत जाल्यार 100 वर्सां जे कितले दीस 100 वर्साक खाली 35,000 तितले लगभग एक काउंट केला हांवें जायती दिसांनी 5,000 दीस तितलेच 35,000 35,000 डेज तितले पुरो घे. तितली जिणीत पुरो घे ह्या संवसारांत. खाली तुवें 100 वर्सां जिवोवचें जाल्यार त्या तितले जिवोवंक आमी हे सर्व कितें ओड धांवचे आनी काले म्हणटा ताका व्हड पयशे करूंक पळोवचे, व्हड कठणां बांदून पळोवची, कारां आनी बंगलो. ताचे उपरांत सोडून वचचें कांय फायदो ना. ताचे उपरांत कितें. मोगाच्या बाबा भयणी देव तुमकां सोदून घेवन येता आसतना ताका स्वागत करा. त्या ग्रिस्त मनशा बरी करनाकात. लाजरस ताच्या घरा मुळांत पडून आसल्यार लाजरसाक तो देखानातलो. लाजरसाक एक थेमेटी तो जेवण जावन उदक तो दिनातलो. तशें जाल्ल्यान देवान ग्रेस्त मनशाची जिवितांत कितें जालें तुवें पळयता. तो देवाच्या राजा पासून निती पासून वावरनातल्याक यमकुंडाच्या पाताळाच्या वळवळे मध्ये गेलो. पूण लाजरस कांयच करूंक ना. तो सम्याच्या सर्गींच्या राजा अब्रामाच्या हाड्डा कुशीन येवन बसलो. हांगसर सांगचें कितें म्हणल्यार व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट जाले विशय. देवाक तुमी सोदून शिकूंक जाय. आज देवाची राज सुवार्थ आमकां मेळटा आसतना आमी कितले आमी सोदता, कितले आमी देवाक मानूची जिणीत आमची आसा. चिंतून पळया आमी कितले आमी सोदता. आमी धर्म जात कात तो पंगडाचो हे पंगडाचो म्हूण पळयतेसो सोडल्यार देवान कितें बरयलां तें जाणा जावंक आमी फुडें सरलां की. आमकां अशीच एक आराधन जायची तशीच मेळायची. आमकां कशें भक्तीन अशेंच रावन आमी आराधन करचें म्हूण चिंता सोडल्यार ते सारके गी ते नीज गी ते फोट गी आमी पळयता गी. खंडीत जावन मोगाच्या भावन भयणीनो एक दीस देवा मुखार वचून आमी रावूंक आसा. हांवें आनी तुवें कोणाच्यान गी चुकूंक जायना. तशें जाल्ल्यान देवाच्या उतराक एक ते कितें म्हणटात सोदना कर्ण देवा थंय तुमी घट जाते गेल्यार देव तुमकां वर्त्या रितीन चलयतलो. आज मुखार वयता आसतना हांगा पळय कितें गितांचें गीत म्हणून थंयसर अध्याय 3 वळ 1 थावन ते गितांचो गीत अशें कितें करता म्हणल्यार देवाक सोदच्या विशयान तो सांगता. जसो म्हजो आत्मो मोग करता ताका हांवें राती म्हज्या खाटीर सोदलो. जसो म्हजो आत्मो मोग करता ताका हांवें खाटीर सोदलो मेळूंक ना. सांगता हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळ्ळो ना. जेन्ना हांव सोदता तो म्हाका मेळूंक ना. तो घुस्पोट जाता ताच्या उपरांत कशें तो मेळूंक ना म्हणून. देखून हांव उठतली शारांत भोंवतली. जसो म्हजो आत्मो मोग करता ताका हांव रस्त्यांनी आनी चौकांनी सोदतली.
हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळ्ळो ना. पुरो भशेन सोदलें खंय म्हणल्यार अर्थ इतलेंच, म्हजो आत्मो मोग करता कोणाक हांवें ताका सोदून काडचें. आज देवा विशयांत आमी सोदून काडन ताचो मोग करूंक आमी शिकाचें. देवान तुमच्या लागीं येवचें न्ही, तुमी देवा लागीं वचाचें. देवान कितलेय पडचे तुमकां येवन तुमच्या काळजाच्या दारार तेणेन बडयलें जाल्यार गी तुमकां कितें तुमी उक्तें करूंक ना, पूण नेनारपणां जावंक पुरो. पूण आज तुमची जिणी बदलूंक एक अवकाश देव परत्यान दिता. हांगासर समजून घेवचें कितें म्हणल्यार ती स्त्री हांगासर गितांचो गीत बरयल्लो तो पैनार सांगता, देखून हांव उठतली शारान भोंवतली, जाचो म्हजो आत्मो मोग करता ताका हांव रस्त्यांनी चौकांनी सोदतली. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळ्ळो ना. सोदेचें देवा पासून, सोदून सोदून शिकाचें. देवाची उतरां सोदून सोदून आमी काडचें. शहरान पारो करून आसले पारेगारा म्हाका भेटले. जसो म्हजो आत्मो मोग करता ताका आमी देखला. जसो म्हजो मोग करता, जसो म्हजो आत्मो मोग करता ताका तुमी देखला की विचारतात. हांव तांकां थंय सोडून गेली. त्या थोड्याच वेळा उपरांत म्हजो आत्मो मोग करता तो म्हाका मेळ्ळो. म्हज्या आवयच्या घरा म्हाका जल्म दिल्ल्याच्या कुडाक ताका हांवें हाडीसर हांवें ताका घट्ट धरलो आनी ताका वचूंक दिलें ना. म्हज्या भावन भयणीनो, गितांचो गीत बरयल्लो पुस्तक बरयल्लो प्रवादी सांगता, हांवें ताका घट्ट धरलो आनी वचून सोडोना. आज तुमी कितले सोदते आसात. हांगासर सांगता आसा, हांवें खाटेर सोदले रातचे वेळार मेळूंक ना, पूण मेळना जाल्यार ताका सोडूंक ना ताणें आनी परत्यान गेलो सोदूंक. खंय शारा भोंवतणी रस्ता देगेनी चौकांनी सोदले, मेळूंक ना आनी ताका सोदलो थंयसर मेळूंक ना. ताचे उपरांत सांगता, शहरान पारो करतले पारेगार मेळ्ळे, तांचे कडेन विचारले, ताणें वाट दाखयली. ताचे उपरांत ताका घरां हाडलें खंय. आज तुज्या घरांत तुवें तुज्या आवयच्या घरा म्हणल्यार कूड मनच्या घरा सर्वेस्परान फाटी येवंक आसा. बापान संवसार आसतना 6 दीस ताणें संवसारांनी मनशाक रचूंक वेळ घेतलो. पयलीं ताणें संवसार सर्व रचलो, ताका खंयचोय जागो मेळूंक ना. फायनली ताच्या हातांत ताणें मनशाक रुपीत केलो. त्या वेळार आदामाच्या त्या काळजांत आत्म्यांत तो येवन रावता. सर्ग आनी संवसार असल्याक देवाक आमचें घर, आमची कूडच बिडार जावन आसा. ह्या आवयच्या घरांतल्यान तो पयस गेला. कशें पयस गेला? आमच्या पातकार मदीं तो पयस गेला. ताका आमी पाटी हाडूंक आसा. पाटी कशी हाडचे? ताका सोदून काणगोन खंय मेळटा? देवाची उतरां थंय मेळटा. आज तुका देव सोदूंक येयला, संदेश काणगोन येयला जाल्यार ताका तूं स्विकार कर आनी ताका वळखा आनी ताका आपणून घे. आनी देव तुजो मोग करता. देव तुका आपयता आसा आतुरायेन. हांगासर गितांचो गीत बरयल्लो तो प्रवादी अशें की गितान, जसो म्हजो आत्मो मोग करता हांवें ताका राती म्हज्या खाटीर सोदलो. म्हणल्यार हांव ताका सोदते आसा. जसो म्हजो आत्मो मोग करता म्हणल्यार सोदून सोदून आतुरायेन सोदून देव तुका मेळटा. ताणें सुबार कशें सोदलें, मेळूंक ना, पूण फायनली ताका मेळ्ळो. कित्याक? तुमी देवाक सोदूंक गेल्यार देव तुमकां भेटतलोच आनी तुका आशिर्वाद करतलोच. पळया जेरेमिया प्रवादी पुस्तकांत अध्याय 29 वळो 13 आनी 14. जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 13 and 14. तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. तुमी म्हाका सोदला, हांव तुमकां मेळटा. वय तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमचे सवे आसतलो, तुमकां मेळटलो, उलयता तो सर्वेस्पर. हांव तुमची दिशा बदलितलो आनी हांवें तुमकां शिंपडायल्ली त्या सगळ्या देशांतली आनी सगळ्या राष्ट्रांतली आनी सगळ्या जाग्या वयली एकठांय करतलो, उलयता तो सर्वेस्पर. आनी ज्या जाग्यात हांवें तुमकां निवासाक धाडिल्ली त्या जाग्याक हांव परतून हाडटलो. मे बी तुमच्या जिवितांत तुमी शिंपडून गेला, तुमचो आशिर्वाद शिंपडून गेला, तुमच्या जिवितांत तुमी संपूर्ण तुमचें कुटुंब शिंपडाला जाल्यार, चूर चूर जाला जाल्यार सांगता आमी, जावं दी ते संपूर्ण नाश जाल्या जाल्यार वा संपूर्ण खंय ते तुमकां आनी
सारखे करूंक जायनातल्या एक फुटून गेल्या ग्लासा बरी जाला जाल्यार देव सांगता परत्यान हांव ते सारकें करतलो. हांगा पळया, तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. वय आज खऱ्या काळजान सोदतल्यांक मेळटा. सबार जाण आज आमी क्रिस्तांव म्हणलेली सबार कश्टा नश्टाक आमी अडचल्या. सबार जाण दुखांत आसात. सबार जाण कितें आशिर्वाद नासतना आसात. सबार जाण शांती समाधान नासतना आसात. सबार जाणांच्या जिवितांत एक संतोष ना, समाधान ना. कारण इतलेच खऱ्या देवा फाटल्यान नात आमी. खऱ्या देवा फाटल्यान आमी नात. आमी देवाक सोदून काडूंक ना. ज्या देवाक आमकां फुंक्यांक मेळ्ळा गी त्या देवाक आमी जाणा जावंक ना. आमी क्रिस्तांव न्ही गे, आमकां संपूर्ण जेजू आनी कोण वेगळी फ्री न्ही. तशें जावंक नजो. अशें बिलकुल जावंक नजो. आमी फुंक्याक आमकां मेळ्ळें न्ही, आमी जाणा जावन ताका आराधन करचें. ताका आमी सोदून आमी ताका आराधन करचें. हांगासर वय तुमच्या सगळ्या काळजान तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमचे सवे आसतलो, तुमकां मेळटलो. उलयता तो सर्वेस्पर हांवूच. तुमकां मेळटलो सगळ्या काळजान सोदता आसतना. आज तुवें सोदून पळयलें की सबर जाण आसात. देव खंय आसा, देव आसा की, देव आसल्यार कश्ट आसा की. तशें सांगी नाकात. कित्याक तुमी पयलीं सोदा, मागणी करा, देवाच्या बाळ्यान तळा बसा. परिस्थिती देव बदलता, आशिर्वादान भरता, वयर उबारता. तितलेंच नासतना सगळो लोक तुमच्या विशयान जाणा जाता तुका देवान आशिर्वाद केला म्हणून. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, योबाच्या जिवितांत नश्ट कश्ट आयल्या वेळार देवाक तो घट्ट धरता. ताचे उपरांत देवाक तो सोडिना. देवाच्या त्या धुळींत त्या एक गोबरार बसून आसतना देवाक तो वर्णिता. देवाक वर्णीत आसतना पळया ताचे लागशिल्ले इश्ट पवित्र पुस्तकाचे स्कॉलर्स म्हणल्यार तितले जाणा आसले ते येवन ताका थंयसर येवन देवाच्या उतरा विशयान ताका कशें म्हणी शिरकोवन घालून तूं पातकी तूं मेळो तूं अशें तशें म्हूण सांगून ताका कितें करूं वाटसुकेचें पळयत आसलें. पूण तो देवा थंय दृढ रावता आनी देवाक सोदून सोम्या तुवें म्हाका साडलाय जाल्यार घट्ट धर. हांव तूं कितें दिल्यार गी हांव तुजोच. तुका हांव वर्णिता, तुका आराधन करता. तूं म्हाका जाय म्हणून ग्रेस्त आसतना सांगतलो. त्या धुळींत बसल्या वेळार गी योबान तशेंच करून दाखयलें. जोब कितें जाता म्हणल्यार फायनली ताका देव परत्यान आपणून घेता आनी आशिर्वाद करता. पयल्या किंत्या दोडत्या मापान ताचो आशिर्वाद वाडटा. पूण ताका कितें केलें, खेळकुलाक केल्ले. ताच्या फ्रेंड्साक तो सांगता, सर्वेस्पर देव सांगता, वसा बेगी आनी तुमचे आसले जोत वा जावं दी बैलां काणून वसा आनी बली भेटया. योबा कडेन सांगा बली भेटूंक. जर जॉब तुमचे पासून विनंती करना जाल्यार तुमचे हांव श्राप धाडटलो म्हणून. पळया जॉबाच्या जिवितांत कितें आयल्यार ताणें सोम्याक सोदूना. ताका सावन देव तुमच्या जिवितांत गी कितली कश्ट नश्ट जावं दी तुमकां कितें म्हणटात विरोधपण आसल्यार गी देव तुमचे सांगात आसतलो आनी तुमकां चलयतलो. हांगासर देवाचें उतर सांगता, तुमकां मेळटलो. उलयता तो सर्वेस्पर हांव तुमची दिशा बदलतलो. येदोळ पर्यंत तुमची दिशा बदलूंक ना, तुमचें काम बदलूंक ना, जावं दी तुमची आर्थीक परिस्थिती बदलूंक ना, जावं दी तुमचे कृशी, जावं दी तुमी हाती घेतले काम, जावं दी तुमचे भुरग्यांचे, जावं दी फुडार आनी कितें म्हाका कळीत ना. आत्मीक जिवितांत तुमी राखून आसात, आत्मीय इजीम राखून आसात. दिशा बदलूंक ना जाल्यार खऱ्या काळजांत तुमी सर्वेस्परा देवाक सोदता जाल्यार तो तुमची दिशा बदलतलो. द रायट टायम ते येतालेच. कित्याक म्हणल्यार देव दिशा बदलचो देव. आमी चिंताव आज हो जनांग वाडला, तो जनांग वाडला, तो क्रिस्तांवाचेर देवाच्या भुरग्यांचेर उपराटला, आमची कितें गत. भियेनाकात, सोम्याच्या पांयांतळ वचा. थंयसर दिशा बदलतलो. खंडीत जावन देव आमकां सांडून घालना, सोडिना म्हूण सांगलो देव म्हज्या आनी तुज्या पक्षान आसा. पूण देवाचें उतर सांगचें, हांव तुमकां मेळटलो, तुमी खऱ्या काळजान सोदा. हांवें तुमकां शिंपलेल्या त्या देशांतली, सगळ्या राष्ट्रांतली, सगळ्या जाग्या वयली एकठांय करतलो. आनी उलयता तो सर्वेस्पर, ज्या जाग्यार हांवें तुमकां निवासाक धाडिल्ली त्या जाग्याक हांव परत्यान हाडटलो. तुमकां परत्यान. आज इस्रायल राष्ट्र पळयल्यार कळटा आमकां. इस्रायल राष्ट्र साद्य गी मोगाच्या भावनो भयणीनो. तो देशच ना तल्लो, पूण
1947 उपरांत तो देश बदललो, तो देश झालो. आणि आज खंयच्या मुल्यार आसलो लोक वयते आसात. आमी पवित्र जागो म्हणून आमी ट्रॅव्हल करतात थंय ट्युरिस्ट जावन जेरुसलेमाक जावन इस्रायलाक. कित्याक हरिहरांनी लोक वयते आसा. देवान एकठांय करतना, देवान आशिर्वाद दिता आसतना भरपूर तो आशिर्वाद तांच्या जिवितान आनी आमच्या जिवितान आसतालोच. मुखार वयता आसतना थंयसर कीर्तन 91:14 अशें सांगता. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट कीर्तन. आमी केदाराय वाचता. थंयसर तुमकां कितें म्हणटात, आमकां ते बाहेर येता न्ही गी. 91:14 तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. लांब आवक दिवन ताका दादोशी करता. म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करता. कोणाक? कोण सोम्याक सोदता. हे उतार फेल न्ही. हे उतार एक अपरिपूर्ण जाल्ले उतार न्ही. हे उतार सत. हे उतार देवाचे. हे उतार देवान दिवचे. हे देवाचे उतार आसा न्ही गे, संपूर्ण आमकां सताक व्हरून पायता. आनी हांगासर देवाचे उतार सांगता आसा, तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. तुमी देवाचो मोग करता जाल्यार तुमकां देव निवारता. परिस्थिती येना, कश्ट येना, तुमकां ताळणी येना म्हूण हांव सांगिना. हर एक येवंकी पुरो. कित्याक म्हळ्यार मनीस कुडींत आसा, ह्या संवसारांत आसा, सैताना हांगासर आडखळ दिवंक. ताचे फौजकी आसा, तो कशें म्हणे हाडूंक प्रयत्न करूंक पुरो. पूण देव, सर्गींचो देव जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुका निवारता. कित्याक म्हळ्यार तो देव आमकां आशिर्वाद दिवचो देव. आमी ताका सोदता आसतना आमकां संपूर्ण कितें करता, थंय थावन निवारता. आनी हांगासर सांगता, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका निवारतलो. ताका सोदून काडचें कितें? सोम्याचें नांव सोदून काडचें कितें? सोम्याक. जेन्ना तूं सोम्याक सोदता, सोमी तुका खंडीत जावन ताचें नांव वळखून घेतल्यान, जेजू म्हूण तुवें वळखून घेतल्यान देव तुका निवारता आनी सांबाळता. आसा बरें जाणा की देवाचे उतार म्हणल्यार कुडले एका रितीचे कितें म्हणटात, उणे काले देवाचे, काले देव काले. तूं तितले निराकरण तूं उलयता न्ही, तुकाय देव तशेंच उलयतले. काले ताचे समस्ये, ते काले म्हाका नाका तो. कितले तूं देवाक निराकर करते, कितले तूं देवाक उणेपण करते, तूं गी देवा मुखार उणो जातलोय. तूं गी देवा मुखार देवाच्या दृश्टीन ल्हान म्हूण दिसून येतलोय. जेन्ना तूं देवाक वयर उबारताय, जेन्ना देवाक तूं मान दिताय, महिमा दिताय, जेन्ना तूं देवाक वयर ताका ताची सिंहासन प्रकार तूं ताका अर्घ स्तुती होगळाप दिता आसतना देवगी तुका त्याच रितीन वयर उबारता. देवगी त्याच रितीन तुका आशिर्वाद करता. देवाचे उतार फोट न्ही. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. आकांतान हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. कोणा मुखार? दुस्मना मुखार मेज मांडटा. तुज्या वैरिकी तो तुका इश्ट करून दिता. लांब आवक दिवन ताका हांव दादोशी करता. आवक मागीर जे म्हणना, लांब आवक म्हणल्यार पिडा दिवन, कश्ट दिवन लांब आवक न्ही, बऱ्या रितीचे लांब आवक दिवन देव तुका राखता. ताचे उपरांत सांगता, म्हजें तारण पळोवन ताका हांव फावो करता. तारण, साल्वेशन, व्हेरी इम्पॉर्टंट. साल्वेशन ना जाल्यार कांय फायदो ना. ते आमकां जायचे सडवण आमकां जायचे ते आमकां दिता म्हणून सांगता देवाचे उतार. थंयसर कीर्तन 124 साम्स 1 हांव वाचता. थंयसर सर्वेस्परान आमचे सगळे नातलो जाल्यार अशें इस्रायलान म्हणचे मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना सर्वेस्पर आमचे सगळे नातलो जाल्यार आमचेर तांचो राख पेटोवन आमकां ते जिवेस गिळते आसले. उदक आमकां ओडून व्हरते आसले. उदकाचो लोट आमकां बुडयतो आसलो.
उसांबोळ उदाक आमकां बुडयते आसले. सदैव जावं सर्विस्पर, कित्याक ताणें आमकां तांच्या घासांत पडूंक दिलें ना. शिकारेच्या पासांतली सुकण्या बरी आमी सुटल्या. पास तुटून घालो आनी आमकां सुटका मेळ्ळी. सर्वेस्पराच्या नांवी आमचो आधार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. किर्तन 124 जावं दी विसांनी थंयसर म्हणटी आसा, सर्वेस्पर आमकां नातलो जाल्यार जिवेस गिळते आसले. तशें जावन देवा थंय तूं येता आसतना देवाची प्रोटेक्शन कितलें बरें आसा पळया. देवा थंय तूं रावता आसतना देवान तुमकां राखची रीत, वाव, ताका वर्णन ना, ताका शब्द ना, ताका एक कितें म्हणटात आमी, ताका तुज्यान तुमी ताका कितें म्हणटात, तितली वर्त्या रितीन तो आमकां सांबाळटा. तुजें कुटुंब, तुजें घराणें, तुवें करची सेवा, तुवें करची काम, तुवें हर एक देव आशिर्वादान भरतलो. कित्याक ताका सोदता आसतना. तशेंच जावन किर्तनकार सांगता, सर्वेस्पर आमचे सगळे नातलो जाल्यार ते आमकां गिळटे आसले, तांचो राग आमचेर पेट्टा आसलो आनी ते आमकां जिवीस गिळटले, उदक आमकां ओडून व्हरतले, लोट आमकां उदकाचो लोट, उदकाचो उंचांबोळ आमकां बुडयतलो. हे विवरण दिवते गेल्यार सादारणाचे न्ही, असाधारण विशय उलयते आसा. कित्याक म्हळ्यार तसले कश्ट ह्या किर्तनकारान सोंसला. दावीद बरयता थंयसर, शिकाराच्या पासांतली सुकण्या बरी आमी सुटल्या. शिकाराच्या पासांतली जाळांत आसल्या बरी थंय सुटून वयचें म्हळ्यार सुलभ न्ही. जेन्ना तूं सर्वेस्पराचें नांव उलो मारता तेन्ना तुका सुटोंक अवकाश दिता. मोगाच्या भावा भयणी, सोम्याक आतुरान सोद. सवाल आसा जाल्यार सवाल आमी उलया. यो देवाच्या उतरान तुका खंय कितें जाय दिवया. म्हाका कळीत ना तुजें थंय हांव शिकता, नो प्रॉब्लम. म्हाका शिकोवंक भुरगे थोवन गी, हांव आयकूंक तयार. पूण एक आमी शिकया देवा विशयांत, आमी देवाक आमी जाणा जावया. म्हाका येता मस्त म्हूण हांव सांगिना. म्हाकाय कळीत नातले विशय साबार आसात, तुमकां कळीत आसचे साबार आसात. जर तुमी पळयता संवसार कशें आसा, अशें सारकी गी हे आराधन सारकी आमी जाणा जावया आनी एकामेकांक जाणा जावन आमी आमकां स्वंत देवाच्या रासा पासून वावरया. कित्याक देवान तुका कॉलिंग दिलां, देवान तुका आपोवणें दिलां, देवान तुका मिसां वावर दिला. ते सोडून तूं कितें करनासलें जाल्यार एक दीस देवा मुखार वचून तुवें लेख दिवचें पडटलें. तुज्या कुटुंबा विशयान, तुज्या शेजारा विशयान, वाड्या विशयान, देशा विशयान, जनांगा विशयान तूं लेख दिवच्या हंगार आसय. ते शेजारल्यान तुज्या विशयान खंडीत जावन एक दोळो दवरून देवाच्या राजा वशयान वाड आनी चड. देव तुजे आशिर्वाद करूं. बापा, हांव संदेश दिवंक तुवें माहिती जावन चलयल्यार तुका अर्घ येता. सोदून काड तुज्या देवाक म्हणल्यार त्या विशयान तुवें उलयल्यार तुका अर्घ येता. वय बापा, कोण आयकता ताणें धांवाधांवी येवन तुका सोदून देवाचे उतर वाचूंक, नियाळूंक, मागणें करूं, आराधन करूं, अर्घ स्तुती दिवंक आनी त्या प्रकार जिवंक. तांच्या काळजा मनांत तूं उलय आनी चलय आनी कोण कश्टां दुखार बेजारां तांकां सुटका दी. तुज्या पांयांतळा आयिल्ल्याक तुवें सांगल्या उतरा प्रकार आशिर्वादान बेसव आनी तितलेंच नासतना तुज्या बसवणेन तांकां नेटाय म्हणून मागता. हे मागणें करता तुवें बळोवन पुता. नाजारेथ जेजू क्रिस्ताचें नांवी, आमेन. प्रेज गॉड.